पळय हत्ती म्हणटा तो मोठो आसा. तो चलता आसतना पळय आसा, ते तेजे पांय म्हण पडटा ते पांय कितें आतां पळय तूं उबो रावलो तुका चिरून दवर तूं बसून ना जातलो. आं. म्हणून अशें तें पांय व्हडले आसा तेजे, व्हडले आसा, वेट व्हडलो आसा आनी सायज व्हडली आसा. तो हें करीत वयता न्हू, ते आपले सून आदळीत खायत वयता. आं. म्हणटा कितें करपाचें तेणें कितें करपाचें? तेजे तुमी आयज तुमी तितून तेंगेले हितून तुमी पावल्या. आयज तेंचे हितून तेंका जी जागा रावपाची तेंची आसा, ते सगळे तुमी शार केल्या. पण ते फाटी रावतले खंय? मागीर गुन्यांवकारी कोण? तुमी गुन्हेगारी. मागीर हेका उपाय कितें? आतां उपाय म्हणजे तेंका आतां हें करपाचें, आतां जी आमची हें आसा, गोंय आसा, ती झाडां बिडां आसा ती तश्शी सांबाळपाची आनी तेंका तेंच्यांतून तेंका भोंवपाचें. आतां वाग येता, कोण मागीर आनी कोण गावरान दुसरी येता. जनावरां येता, सगळे बिबटो वाग येता, बिबटे येता, गावरान सगळे येता. तरेचे येता जनावर. तेंका थंय त्रास करचे न्हू. पोसचें तेंकां फाटीं तेंका म्हणटा. जगपाक न्हू, जगोवंक दियात.